योजनाचे अंतर्गत बेनिफिशरंक हे पेपर सबमीट केल्ले आहा ते म्हाजे घरचे सर्टिफिकेट तुमकां कितें सांगता दिसता आयज न्हू एक बरो दीस जावन आसा आमच्या ऑनरेबल सीएमाच्या हातींतल्यान हे सगल्यो स्किमी दिलेल्या आमच्या लोकांक स्किमीची म्हजे घर स्किमीची सर्टिफिकेटी सरात दिलेली आहा आनी हे बरें व्हडलें काम जावन आसा कितें आसता एक घर म्हणजे कितें घर म्हणजे एका मनशाचें एक देवूळ कशें आसता जेन्ना मनीस एक कामाक वयता आनी कासार जावन घरा येता तेन्ना ताका शांती जाय आमचें घर सारकें आसत जाल्यार ताका घरांत ताका खुशी भोगता आनी घराचेर तर प्रॉब्लम सारकें ना जाल्यार ताका जेवण सारकी पडना तेज्या माथ्यार एक कर्सात कशी आसता एक कर्सात कशी आसता त्या माथ्याचेर आनी हे व्हडलें काम हे बरें खूब आदीं जावंक जाय आसलें हें काम हें पयलें गोवोरमेंटान करूंक जाय आसलें मात हें कोणेंच करूंक ना कितें आसता एक मनीस जेन्ना एका घरान रावता जावं गोवोरमेंट जाग्यान जावं खंयच्याय जमनीर रावता ताका लायट कोण दिता गोवोरमेंटूच दिता हावस टॅक्स कोण दिता गोवोरमेंटूच दिता आनी तेजी घरां कित्याक करूंक ना इतलीं वर्सां ही आमच्या गोवोरमेंटान आतां BJP गोवोरमेंटांनी चिंतलेले आहा आमच्या ऑनरेबल सीएमान चिंतलेले आहा आनी हे लोकांचेर चिंतून आमचे गरीब लोक सारके उगार कशे जावन आसले सदांच ते भिरांत आसली केन्ना कोण जाका कोणाक सर्टिफिकेट मेळूंक ना जाका कोणाक सनद मेळूंक ना ताणें मुखार येवचें जाका मुद्दम फोन करून आपयला आनी तरी लेगीत सर्टिफिकेट जर मेळूंक नासत सनद मेळूंक नासत जाल्यार स्टेजी कडेन ताणें येवचें तुमचे सर्टिफिकेट दिवपाची वेवस्था आमी करता तशेंच जेवणाची वेवस्था हांगा केल्ली आसा सगळ्यांनी जेवणाचो लाव घेवचो जांकां सर्टिफिकेट मेळूंक ना तांणी मुखार येवन आपलें सर्टिफिकेट व्हरचें सर्टिफिकेटां सगळीं हांगा आसात केन्ना ताका पंचायतची ऑर्डर येतली केन्ना ताका नोटीस येतली कोण NGO येतले ते तांकां तेंच्या फाटीक लागतली अशी ताका सदांच भिरांत आसली आनी एक फावटी सानात मेळप म्हणजे कितें आहा न्हू तांकां केन्नाच आमी दिवपाची गरज ना सदांच आमचो CM म्हणटा पळय दिवपाची गरज ना म्हणटा ती न्ही आनी कितें आसता एक सानात मेळप थोडे लोकांक कितें आहा थोडे तांकां कितें सानात म्हणजे तांकां एक्स्ट्रा भरूंक पडटा म्हणून सानात म्हणजे एक्स्ट्रा भरूंक पडना सानात गव्हर्मेंट रेट आख्ख्या गोंयांत पळय आहा तोच सगल्यांक लागता सानात आतां एक सेपरेट मनीस पासून एक सानाताक एप्लाय करता तेजेर तर कांयच प्रॉब्लम ना सगळे तेजे जर कागदां सारकीं आहा जाल्यार जेन्ना सानाताक एप्लाय करता तेन्ना तितलेंच दिवचें पडटा ते सगळ्या लोकांकूय गमोंक जाय आनी बऱ्यांनी बरी ही स्कीम थोडे थोड्या लोकांक भडकयता ही स्कीम वचनाका ही अशी आतिली तुमी त्रासान पडटले अशें कितें म्हणून उलयता लोक थोडे तेंचें कोणाचें आयकपाचें ना आपल्या घराचें तुमी सांबाळूंक जाय दुसऱ्याचें आयकून तुमी फाटीं उरोवं नाका ही बऱ्यांनी बरी स्कीम करून घेया ते प्रॉब्लम आहा तुमी सदां विचारूंक जाता CM सदांच ओपन आहा फ्रिली उलोवपाक आनी बऱ्यांनी बरी स्कीम आतां आमच्याच टिमलान आतां सांताक्रुजान हावजींग बोर्डाची स्किमी घरां मेळिल्ली हावजींग बोर्डाची रिहेबिलिटेशनाची दिलेली आहा 20 पॉयंटाची दिलेली आहा तशेंच मागीर एनक्रोचमेंटाची दिलेली आहा ही सगळीं घरांनी आतां दिली ही आतांची न्हू ही कितलींच वर्सां 40-50 वर्सां जालीं हे लोक आहा आनी तेंचे कडेन लायट बील आहा तेंचे कडेन हावस टॅक्स आहा हे सगळें आसतना कितें इतलें ते कशें करप न्हू हे बरें व्हडलें काम आमचें चेअरमन केल्लें आसा थँक्यू म्हणटा सर इन कमिंग डे माझे फ्लॅट म्हणून येवपाचे आहा तें आमकां सांगलेलें ताजोय तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हाज्या बेनिफीट फ्लॅटाची कितें आहा न्हू म्हाज्या फ्लॅटाची हे इम्पॉर्टंट काम कितें आसता जेन्ना लोक आतां फ्लॅटांक येता न्हू आनी ते एक फावटी एग्रिमेंटाचेर आसता बेस्ट एग्रिमेंट आसता तेंचो ओनर एका बिल्डरा कडेन एक फावटी तांकां सेंडीट करच्या टायमार तो बिल्डर एक फावटी कडेन एक्स्ट्रा पयशे मागता आनी एक फावटी तेंची जायना ते बिल्डर त्रास करता नाजाल्यार तो भाडकार आसलो तो सायन मारना ते खुबशे प्रॉब्लम जाता हे लोकांचे आनी तांकां फ्युचराक त्रास जाता हे त्रास जायना जावपाक हे गोवोरमेंटान इजी केलेलें आहा तेंचे सेंडीट करपाक जावं कितें कम्युनिटी वायज जाता कम्युनिटी सोसायटीन जे आसता ते सगळे एकठांय जावन ते घालीत जाल्यार हे पासून सगळें काम हे इजी करून दवरलेलें आहा थँक्यू